बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मत्तेवस वंजलावस्वर 1:20-3 वोळ. मॅथ्यू 1:23. एक वर्सली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मानुएल म्हणून आपयतले. इम्मानुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हणून अर्थ. वैमोगाचनो आदवेंताच्या 4थ्या आयताराक आमी मेळ दवरलां. क्रिस्मसाक भोव लागीं आमी आसाव. जेजूचें पयलें येणें चारित्रीक तें आचरण करूंक आमी तयार जावन आसाव आनी ताच्या दुसऱ्या येण्याक अत्रेगून आमी राखून आसाव. तो वैभवान येतना ताका मेळच्याक. ह्या 2 येण्यां मदें तिसरें येणें सदांच जाता आनी आयच्या दिसा परत स्वामी आमकां मेळोवंक येता. गुठान म्हणलें बरी, मिस्सरा बरी रितीन भोव पवित्र सक्रामेंतान. तर स्वामी आमकां आमी आयल्या आसा दिंबी गेल्या आनी ताच्या हजरपणांत आमी रावया. ताका आराधन करया, मान करया. गावन आमी गीत A19 पेज 29 देवा बापाक आराधन करता. देवा बापा आराधन करता. धिंबीर पोडो नमस्कार करता. देवा बापा आराधन करता. धिंबीर पोडो नमस्कार करता. केरुबांचेर वस्ती करतेल्या परम पवित्र पदवेदारा आराधन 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 तुका देवा बापा. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू सौम्या आराधन करता. तुझे समोर आम्ही सर पडता. जेजू सौम्या आराधन करता. तुझे समोर आम्ही सर पडता. आमच्या काळजानी रास करतेल्या दयाळ मोगा सोडवंदारा आराधन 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 तुका जेजू सौम्या. Alleluia, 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 Alleluia. होय आमकां मेळोवंक आयिल्लो समय ताचे येणें गुठान मिस्सरा बरी रितीन आमचें थंय जाता. तो इम्मानुएल देव आमचे सांगता आसो. सदांच आमकां मेळचो. सदांच आमकां पळोवचो. सदांच आमकां ताच्या मोगान कृपेन बरोवन चलोवन वडचो. भोव पवित्र सक्रामेंतान आमचे खातीर राखून आसो.
आपले देव पोवन लिपोवन उंडे आरोपाकाल संपूर्ण तर नजर आसो कुडीन रक्तान आत्म्यान देवपणान तो वसार आसा ताका नामान करया आराधन करया ताचे ते संतोष पावया ताच्या असरपणांत आमी रावया आनी ताका मान करया पवित्रत्म्या आराधन करता सस्तंग पोडो तुका वंदिता पवित्रत्म्या आराधन करता सस्तंग पोडो तुका वंदिता तेंपलांत आमच्या सदा वस्ती करच्या पाराक्लितानी कुरपे वोंता तेंपलांत आमच्या सदा वस्ती करच्या पाराक्लिता आनी कुरपे वोंता आराधन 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 तुका पवित्रत्म्या Alleluia, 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 Alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. आराधन मानने महिमा तुका समया तो इमानुएल देव आमचे संगत आसो आमच्या तेंपलान वस्ती करताय बिडार करताय तू आमचे समय आसोन आमकां सोलोन व्हरताय संतोष बरीत करताय दादोस करताय तुझ्या येण्यान आमची मना काळजा आमचे जिवीत आमचो आत्मो खुशाल बरीत तू करताय पवित्र सक्रमेंतान तू खरोच हजर आसाय उड्या रोपा खाल तुका आमी मान करता नावडता दिन वसा वरदान करता तू आमचो सुमी म्हणून वळखून आस परत सुमया वावडता तुका आमी देखता पळयता तू आमकां पळयताय तू आमचे नदर घालताय तुका साव मान तुका साव महिमा आमच्या इमानुएल देवा आमचे समय आसचे आराधन मान आनी महिमा तुका सदा सर्वदा हालेलुया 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 आराधन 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 तुका त्रिएक देवा होय समयाक आमी आराधन करतासतना ताका आज प्रतीक तरेन आमी मान करतासतना आदवेंताच्या 4थ्या हप्त्यांत आमी भितर सरतना ताच्या मोगांत आमी रिगतना ताचो मोग अनुभव करतना अद्वैताचे 4 विशय आमी नियाळून आयल्या पयल्या हप्त्यांत बरवोसो दुसरो शांती तिसरो संतोष आनी आतां निमाण्या हप्त्यान क्रिस्मसाक लागीं सरतना मोग तो मोग आमी भोगतना सुमयाच्या येण्यान ताका आमी स्तुती करया कीर्तन 20:4 पयली वळ थावन 7वी वळ Psalm 24 verses 1 to 7 मुजब प्राण मना सर्वेस्पराचे अधीन आसा सर्वेस्पराचे अधीन आसा
पृथ्वी आनी तातूंत आसा तें सगळें, पृथ्वी आनी तातूंत आसा तें सगळें, संसार आनी तातूंत वस्ती करता तीं सगळीं, संसार आनी तातूंत वस्ती करता तीं सगळीं. दर्यांचेर ताणें ताची बुन्याद घाल्या, दर्यांचेर ताणें ताची बुन्याद घाल्या. न्हंयांचेर ताका थीर करून दवरला, न्हंयांचेर ताका थीर करून दवरला. सर्वेस्पराच्या पर्वतार सोडोंक कोण सकात, सर्वेस्पराच्या पर्वतार सोडोंक कोण सकात. ताच्या पवित्र स्थानार उबो रावोंक कोण सकात, ताच्या पवित्र स्थानार उबो रावोंक कोण सकात. नितळ हात आनी निर्मळ काळीज आसलेलो, नितळ हात आनी निर्मळ काळीज आसलेलो. फडकीरपणाचेर आपलें मौन धरिनासलेलो, फडकीरपणाचेर आपलें मौन धरिनासलेलो. आनी सपूत घेवन पेल्याक फसयनासलेलो, आनी सपूत घेवन पेल्याक फसयनासलेलो. ताका मेळटलो सर्वेस्पराचो आशिर्वाद, ताका मेळटलो सर्वेस्पराचो आशिर्वाद. आनी ताच्या सडवंदरा देवाची नीत, आनी ताच्या सडवंदरा देवाची नीत. असलो लोक ताका सोदता, असलो लोक ताका सोदता. तुजें मुखामोळ पळोवंक सोदता, तुजें मुखामोळ पळोवंक सोदता. जाकोबाच्या देवा, जाकोबाच्या देवा. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. सर्वेस्पराक आमी सोदून आसा. आनी ह्या आदवेंदाच्या 4थ्या हप्त्यांत आमी भितर सरतना, सुमयाच्या येण्याक आमी लागीं सरतना, ताच्या येण्या वरवीं दोसी तो आमकां करता. आमी ताका सोदतना वय नितळ मना, नितळ काळजान तो आमकां मेळटा. मातेवस वंजलावस्वर 5:8 वोळ जेजू 8 बगींत म्हणालो, नितळ मनाची कितलीं बागी देवस तांकां पळोवंक मेळटलो. Blessed are the pure in spirit, for they shall see God. वय देवाक आमी पळोवंक, देवाचो मोग आमी अनुभव करूंक ह्या संवसारांत आसतना सुमी आमकां फावो करता. आमकां ताणें दळूस फावो केला. आनी ह्या हप्त्यान प्रत्येक तरान आमी क्रिसमस नदलां फेस्ताचरण करतना फावो करतलो. सडनी सर्द चेन्याक आमी नितळ जाता आसतना मना काळजां ताका उबारून आमी ताका लागीं सरतना स्तुती करतना तो आमकां पळोवंक मेळटा, करपा दितलो. ताची स्तुती करया. गावया आमी गीत B40 पेज 55. स्तुती कर सुमयाची, धन्या देवाची. ताळयो पेटोवन संतोशान आमी स्तुती करया. स्तुती कर समयाची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. स्तुती कर समयाची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. स्तुती कर समयाची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. स्तुती कर समयाची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. व तो आमचो देव, देवाचो देव, रायांचो राय, तो आमकां मेळटा. स्तुती करतल्यां, ताचे समोर येतल्या, ताचे समोर कालती जातल्या आमकां तो सदांच मेळटा. इमानुएल देव आमचे समें आसूं. स्तुती करया. खालते जाया दिंबीर पोडा देवाच्या मुखार. ताळयो पेटा हात बारा ओढा संतोषार. खालते जाया दिंबीर पोडा देवाच्या मुखार. ताळयो पेटा हात बारा ओढा संतोषार. प्रणाम करा, नमन करा सर्गींच्या बापाक. गायन करा, उल्हास करा रायाच्या राया. प्रणाम करा, नमन करा सर्गींच्या बापाक. गायन करा, उल्हास करा रायांच्या राया. स्तुती कर समयाची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. स्तुती कर समयाची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. निरंतर स्तुती करया देवाची, धन्या देवाची, रायांच्या रायाची. तो आमकां मेळोंक येता आसा. ताच्या येण्याक आमी नितळ जावं,
नितळ मनान नितळ काळजा ताची स्तुती करया. नितळ मनाची कितली बागी देवस्थानका पळोवंक मेळटा म्हळ्यार आसुमी पळय तो आमकां पळोवंक मेळटा. तो आमकां मेळोवंक येता ताचें हें आमचें तें जाताना स्तुती करया. संत शांत का मेळया. काळजां तुमची नितळ करा जेसूच्या येण्या. मोना तुमची पवित्र करा देवाच्या मना. काळजा तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या. मोना तुमची पवित्र करा देवाच्या मना. लागी सरा उर्बीन तुम्ही बापाच्या सेवेक. वर्षित करा देणी तुमची सर्गीच्या राजा. लागी सरा उरबेन तुम्ही बापाच्या सेवेक. वर्जित करा देणी तुमची सर्गीच्या राजा. स्तुती कर स्तुती कर स्तुती कर समयाची धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची. स्तुती कर समयाची धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची. निरंतरी ताचे येणे निसाकी आमकां संतोषाचें दादोसकायचें कृपेचें मोगाचें जाता. तर आमी सर्वां संगता मेळिल्लीं ल्हानां व्हडां हरी एकली स्तुती करी. ताचे थंय संतोष पावया ताचे येण्यांतलें. तेन्ना तो लांब समयाचरण करूंक भोव लागीं आसा. ताचे पयलें येणें चारित्रीक तें आमकां आमच्या काळजांनी मनांनी तोस्तो सोमी ताच्या येण्या वरवीं संतोष भोगता. संतोशान आमकां भरता मोगान भरता भावर्थान बरवशान त्या मोगान आमी ताची स्तुती करया. ताका मेळोंक कांय जावया तयार जावया. ल्हाना व्हडा मुखार सरा गितां गायना. दुबळी ग्रेस्त एकवट जोडा जेसूच्या नांवान. ल्हाना व्हडा मुखार सरा गितां गायना. पळय दुबळी ग्रेस्त एकवट जोडा जेसूच्या नांवान. सर्व आमी स्तुती करया व्हडा दबाजान. जिवीत आमचे नंदन करया व्हडत्या संतोषान. सर्व आमी स्तुती करया व्हडा दबाजान. जिवीत आमचे नंदन करया व्हडत्या संतोषान. स्तुती कर समयाची धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची. स्तुती कर समयाची धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची. स्तुती कर समयाची धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची. स्तुती कर समयाची धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची. रायांच्या रायाची रायांच्या रायाची. हालेलुया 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 हालेलुया. Thank you Lord, we praise you Jesus, glory to you. Hallelujah, Hallelujah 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 hallelujah. हरगान तुका समयावला महिमाने स्तुती वंदन सरस्वती ओगळा पवसल्या. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाचें उतर आमी आयकुया. मातेवस वंजलावस्वरी 1:18-20 Matthew chapter 1 verses 18-24. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका समया. क्रिस्ताचें जनन हे परी जालें. ताचे माते मरियेक झुजे लागीं करार जाल्लें. पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पती झुजे नितीवोन मनीस. तरी मरियेक आपा किर्त हाडूंक ताका खुशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केली तितलीच
ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मोरयेक तुजी पतीन म्हण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे तें गर्भ संभोव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेसू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्या प्रवाद्या मरिफा सर्वेस्परान म्हणलें तें. एक आंकवार चली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मानुएल म्हणून आपयतले. इम्मानुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हूण अर्थ. जुजेन न्हिदेंतलो उठ्ठस सर्वेस्पराच्या दुतान फरमायिल्ले प्रमाणे केलें. मोरयेक आपली पतीन म्हूण ताणें आपल्या घरा हाडली. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. एगडी बोर आमचे दोळे आमी दांपया. बोवरत्या सुवाळ्यार आमी आसा. अदवेंताच्या 4थ्या हप्त्याक आमी मॅट दवरला. क्रिसमसाक नतलां फेस्ताक भोव लागीं आमी आसा. देव आमकां संतोश बरीत करूंक ताचो मोग ताच्या मोगान आमकां भरूंक आशेता. मातेव सुवांजलावस्वर 5:6 वोळ म्हणटा, देवाची खुशी करूंक बुकेतात आनी तानेतात ती कितलीं भागी, ती दादोशी जातली. जुजे जेजूचो पस्को बापय, आयच्या दिसा ताचे विशीं आमी नियाळूंक वता. एक असलो मनीस व्यक्ती विश्वासी देवाची खुशी केल्लो, सुमयांची सुतय संतोष पावल्लो. ताचो विशेष मोग केल्लो ते भाग्यवंत कुटुंबाचो वडील. आज ताचे मुखांत देव आमचे कडेन कितें उलयता आमी आयकुया. तर आमी पवित्र आत्म्याक मागया. तस पवित्र आत्मो ताका चलोवन व्हेल्लो, आमकांय सुमयान दिल्लो वर्तें देणे जावन मागया पवित्र आत्म्याक आमचेर सुमेस तांचेर. त्या सुमयाच्या येण्यान आमी जुजे बरी दादोशी जावच्याक, देवाची खुशी करच्याक, ताचो मोग करून जेजूक आमी जल्मा हाडच्याक पवित्र आत्मो आमकां आदार दिवन. कम होली स्पिरिट, ये पवित्र आत्म्या उतरा उतरा पावनात्मा उतरा उतरा उतरा. हे रूहे पाक उतरा उतरा उतरा. आसमानी खुशी से भर दे मुझको, आसमानी खुशी से भर दे मुझको. गीत नया दिल में ला, गीत नया दिल में ला. उतरा उतरा उतरा, है रूहे पाक उतरा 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 उतरा. है रूहे पाक उतरा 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 उतरा. अमृत जल प्रभु मुझको पिला दे, दिल में रह के प्यास बुझा दे. अमृत जल प्रभु मुझको पिला दे, दिल में रह
प्यास बुझा दे, चश्मा बन के वो चला, चश्मा बन के वो चला, उतरा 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 है रूह पाक, उतरा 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 उतरा. देवाने पवित्र आत्म्या आमच्या आज सकाळला येऊन आश्रय मागच्या मसमय सांग भगवान सुसे बरी तुझी खुशी करूंक ताने येतात बुकेतात मसमय सांग तुझ देवाने सम्या जेजूच्या मोगान आमकां बर चड आनी चड ताच्या येण्यावर मी आमकां तूं संतोष बरीत कर, आमचें जिवीत नंदन कर, आमकां समय सांग जायशी कृपा आनी ह्या अद्वंतच्या काळार विशेष वेळार आमी आसा सुवाळ्यार आमकां चड आनी चड तुज्या कृपेन बरोवन तूं चलोवन व्हर. कम होली स्पिरिट ये पवित्र ज्ञान. आसमानी रोटी मुझको खिला दे, कमजोर दिल को तगड़ा बना दे. आसमानी रोटी मुझको खिला दे, कमजोर दिल को तगड़ा बना दे. भरपूर करके रज़ा, भरपूर करके रज़ा, उतरा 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 है रूह पाक, उतरा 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 है रूह पाक, उतरा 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 उतरा. ये आत्म्या देवाने आमची मना काळजां सगळीं तूं पवित्र कर, नितळ कर. कृपेन तुज्या उच्चान उसवडान बरो जसे स्वप्नांत सांजुसेक तुजी कुशी तुवें कळीत केली आनी ताणें ती मानून घेतली, त्या परी ताणें केलें. तुजी कुशी करून तो दोशी जालो. जेजूचो मोग संतोष बरी ताचें जिवीत नंदन जालें. आज आमचें जिवीत तशेंच त्याच मोगान कृपेन तूं आमकां बरोवन तुजें पवित्र कर, संतोष भरीत कर, आशिर्वादांचें कर. कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या आमचेर चड आनी चड आमच्या हर एकल्यांच्या जिवितांत तूं आसाय. मनांचेर, काळजांचेर, कुडीचेर, आत्म्याचेर, आमच्या सर्वस्वांचेर तूं देवान ये. कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या. पाक रूआ मेरे दिल के अंदर, बन जाऊं मैं तेरा मंदिर. पाक रूआ मेरे दिल के अंदर, बन जाऊं मैं तेरा मंदिर. अपनी राह दिखा दिखा, अपनी राह दिखा. उतरा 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 है रूह पाक, उतरा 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 है रूह पाक, उतरा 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 उतरा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवाने आत्म्या तुझ्या भुरग्यांची कौलो मारतल्या वाडटानास
तुझे सरशी आयलेल्या तानेन बुकेन आयल्या मस्मै सतै तुझे सन्मानतल्या आमच्या मना काळसाने आमच्या जिवितांत बरोन आमकां कृपेन बरोन मोगान बरोन सर तुझ्या देण्याने बरोन गदोश हालेलुया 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 स्लोन वर्ड संतोष बरीत कर खुशाल बरीत कर तुझे थंय दादोश आमकां तुझी महिमा प्रगट कर हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड थँक यू जीसस थँक यू लॉर्ड जेजू क्रिस्त थंय मुचे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आज आमी आदवेंताच्या जशें आमी येदोळूच समजल्या चवथ्या हप्त्यांत रिगल्या भोव लागीं आमी आसा जेजूच्या त्या पयल्या येण्याची नदलां फेस्ताची आमी तें आचरण करूंक तें आचरण करच्याक ताचो संतोशाचे कितें समय आमकां दिता तो मोग साकोंक देखून हो आज मोगाळ भाव आनी भयणी आज हें वाचप आमकां आयच्या आयतारा वाचूंक मेळ्ळें आयकूंक मेळ्ळें जुजे विशयन जेजूच्या जल्मा विशयन आनी तातूंत प्रमुख जावन जुजे ताचो पात्र कसलो दोन संगती ताच्या जिवितांत आमकां मेळटात त्यो दोन संगती आतां आमी नियाळूंक वच्या वखदां पयलें हांव तुमचे मुखार एक ल्हानशें घडीत दवरतां 1994 म्हाका हांव 10वेंत आसतना हें कंथार पयले फावटी हांवें आयकल्लें एका जेश्वीत ह्या कथावन आमकां देव आपोवण्या खातीर शिबिराक ते आपोवणे दिवंक आमकां आमचे कडेन उलोवंक आयिल्ल्या वेळार हांव 10वेंत आसतना सेमिनारीक भरती जावच्या पयलें 10वी जावन हांव भरती जाल्लो एक जेश्वीत याजाक आयिल्लो आनी ताणें हें गीत आमकां शिकयल्लें आनी आज आमी हो नियाळ करतना हें गीत म्हज्या मती घेता आनी ते दळा सुमार 30-31 वर्सां पयलें आयकल्लें हें गीत आजून म्हज्या मनान काळजांत आसा आनी तें आमच्या बुकांतय आसा दैवी गायना बुकांत आमच्या कोंकणी भक्ती गितांतय तें आसा E57 आमी काडल्यार थंयसर आमकां बारीक बऱ्या पुर्बेचें गीत आमकां थंयसर आमकां मेळटा तें हांव आतां जस्ट तुमचे मुखार हो नियाळ दवरचे पयलें हांव हें गायतां हें सगळें गीत एक एक पोडी म्हजे जिणयेन तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सुम्या म्हजे जिणयेन तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सुम्या म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमिया पयलें चरण मागणें जावं दी वाटेक म्हाका खुशी तुजी करूं दैवीक शेगून जावं दी म्हाका संपूर्ण कायेंत वाडो दुसरें चरण दैवीक जानवाय मोच्या आत्म्यान वाडोन सोडोन येव दी मोगतो तुजो सोम्या म्हाका तुजे थंय ओडून दी मोगतो तुजो सोम्या म्हाका तुजे थंय ओडून दी म्हजे जिणयेन तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सोम्या म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोम्या कितल्या पुर्बेचें गीत आनी हें कथार कितल्या पुर्बेचीं उतरां मोगाळ भवानी बनी एक फावटी आयकल्यार आनी ते आमच्या मतीन काळजान रिगोवन रोंबोन गेल्यार मागीर ते आमी विसरना 94 हांवें आयकल्लें पयले फावटी 30-31 वर्सां जाल्यारय आज
तें कंतार म्हज्या मनांत काळजांत हांव वसोवना सुमयान हांवें म्हणीत ही हॅज इम्प्रिंटेड दस हेम हें कंतार म्हज्या मनांत काळजांत आनी हांव पाती येता तुमचें थंय सुमयान जायतें केलां ताच्या येण्या वरवीं ताची खुशी करूंक ताच्या मोगांत आसूंक ताका जल्मा हाडूंक आमकां रियेक लावन ताणें फावो केला आनी आज आमी नियाळसो व्यक्ती जुजे जेजूचो पस्को बापय पळया ताच्या जिवितांत जुजे विशयंत वांजेलांत एक उतर ना ताणें उलयल्लें पवित्र पुस्तकांत एक उतर तो उलोवना वा आमी पवित्र पुस्तकांत वाचिना जुजेनी एक उतर सयत तोंडान उसारल्लें आमी वांजेलांत वाचिना पूण जुजे विशयंत खाली थोड्यो संगती आमकां कळीत आसात पूण इतलें आमी म्हणये जुजे एक व्हडतो व्यक्ती हरी एक म्हणटात हरी एक सांतांच्या की इल्लोसो व्हडतो सांव जुजे कसली एक कृपा आसा ताणें कसलीय गरज आमी मागल्यार ही कॅन ग्रँट ऑल फेवर्स कित्याक जुजे एक गुप्ती जिणी जियेल्लो हिडन लायफ एक गुप्ती पूण एक बरी नितळ निष्कळंक जिणे जियेल्लो हिडन लायफ पावरफूल प्युअर लायफ देखून आमी मिसार तसो उल्लेख करतना मागीर दावकार मरी उपरांत आमी म्हणटा मागीर वो जुजे तिचो निष्कळंक पती म्हणून देखून आज आयच्या वांजेलान जेजूचें जनन थंयसर आमी वाचल्लें आज नियाळतना कळटा दोन संगती जुजे विशयन मातेवस वांजेला वचोरी एक पयलो विशय जावन आसा आमी वाचता 19 ओळ मॅथ्यू चॅप्टर 1:19 तिचो पती जुजे नितीवोन मनीस तरी मरयेक आपाकीर्त हाडूंक ताका कुशी नातली देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें पळया पयलो विशय जुजे कसलो मनीस नितीवंत रायचियस मॅन बरी जिणे एक नितळ निर्मळ आनी एक नितीवंत नितीची सता नितीची जिणी जियेतलो पूण मगाळ भवा आनी भयणी विशय मरयेक आपाकीर्त हाडूंक ताका नाका ताच्या नितीवंतपणान तो हेरांक दुखयना आतां मरयेकी ताका दुखोवंक नाका मोरी पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाल्या काजारा पयलेंच गर्भेस जाल्या आनी जुदेव समाजेन तिका फत्राव येत आसलें आनी जुजेन हें करी येतालें पूण ताका तशें करूंक नाका मरयेची झडती करूंक नाका मरयेची न्हीद करूंक नाका तिका दुखोवंक नाका तिका कीळ वा हल्क करूंक नाका आपूण नितीवंत आतां ही अशी म्हणून ताका बोट झुकोवंक नाका तितलो बरो मनीस कसलें चिंताप जुजेचें देखून मोगाळ भवानी म्हणी असलो एक मनीस देवान जेजूचो पस्को बापय जावन विंचला नितळ निर्मळ निष्कळंक नितीवंत मनीस आनी उपरांत हो एक विशय ताच्या जिविता विशयन आमकां बरें आनी किसड नियाळ करी येता तूं पूण आतां आनी एक विशय आमकां कळटा मुखार आमी वाचल्यार 20 ओळ कितें जाता देखून गुप्ती सोडया म्हणून हो आलोचन करतना 20 ओळ मॅथ्यू चॅप्टर 1:20 पूण ताणें अशी आलोचन केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो जुजे दाविदाच्या पुता मरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भिये नाका कित्याक तिचे थंय गर्भ संभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला आतां दुसरो विशय हो हाचें योजन दुसऱ्यांत खुशी पूण आतां देवाचें योजन ताका कळी जाता स्वप्नांत देखून आतां पापा फ्रांसिसान आमकां स्लीपिंग जोसेफ म्हणून ती मास दिल्या आतां सकाळां व्हरतात जुजे न्हिदलोलो आनी व्हरन घरांनी व्हरन आनी मागणें करतात ताचे पंदा कालें ते संवाद दवरून आनी जायते जाणांक उपकार मेळटात आमी आयकलां तुमकांय मेळ्ळ्यात आसतले स्लीपिंग कित्याक जुजे स्वप्नांत सयत देवाचो दूत ताका मेळोंक आयिल्लो गब्रियल दूत म्हणटात देव ताका ताची खुशी देवाची खुशी कळीत करतना आपणाची खुशी तो त्याग करता हे
भोव गरजेचें आमकां. आज आमी तें कतार गायलें, मोजे जिणेन तुजी खोशी करूं शिकय म्हाका सोमिया. आमी झुजेतावन शिकयत पण ताका एक तरान ताका अशें करूंक आसा म्हणून तो ताची खुशी वेगळी. पण आतां देवाची खुशी देव ताका कळीत करतना सपनांत आतां हे पयले पोटी आनी उपरांत आनी हे पोटी सपनांत त्या मरयेक आनी बाळकाक घेवन इजिप्ता पलायन कर म्हणून झुजेक परत आनी झुजे तशेंच करता. देखून मोगाळ भवानी म्हणी देवाची खुशी करूंक पळया दोन संगती आज झुजेतावन आमी शिकता. एक जांबरो तूं नितिवंत बरेंच करताय पूण हेरांक दुखयनाय, हेरांक कीळ करनाय, हेरां तशीं अशीं म्हणून तूं सांगिनाय, कोणायची सर्ती करिनाय. आमकां अधिकार ना. तें देवाचें देणें तुका दिल्लें म्हूण तूं मानून घेवन आतां जांबरो तुका अशें करूंक तुजी खुशी पूण देव तुका विविध तरांनी मेळोवन ताची खुशी कळीत करतना तुजो एक सपनान जांबरो आमकां विविध तरांनी. आज देवाची खुशी आमी करूंक देवा तें संतोश पावोंक कितें करी जाय. रोमाकारांचें पत्र स्वर 12 दुसरी वळ देवाचें उतर म्हणटा, ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. झुजेन ह्या संवसारी रिती प्रकार करूंक ना. संवसारी रिती प्रकार तो जियोना. जुदेव समाजेन ताणें ताका त्या समाजेन कितें आसलें रीत रिवाज त्या परी करी येतालें. मरयेक आपकीर्त हाडी येताली वा तिका फत्राव येतालें पूण तशें करिना. संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. बदलाक तुमची मोना नवी जावं, तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं. तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें आनी देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हणून तुमी समजतल्यात. मोगाळ भवानी बनी देवाची खुशी करूंक आमी संवसारांत संवसारी रिती रिवाजांनी संवसारी संगतींनी संवसारी राटावळींनी बुडोवन वेतना जायना, कळीत जायना. आमी बरें करूंक बरो मस्तू जाणां भोंवतणी नेंगी नाम सान मान आनी आमी पळयता. आजुनूय कळार हें सगळें आसा. थोडे पटी आमी तांकां स्टँडर्ड म्हणून घेता. तर हांवें तशेंच करीजे, ताचे बरी जायचे, हाचे बरी जायचे, नांव करीजे, सान मान. वर्ल्ड इज नॉट दी स्टँडर्ड फॉर अस. वर्ल्ड संवसार आमकां स्टँडर्ड न्हय. संवसारांत कितें जाता आनी तें धरून आमी जियेल्यार देवाची खुशी म्हळ्यार आमी सुकोवंक बरो. पूण वर्ल्ड इज अ स्टँडर्ड, देवाचें उतर. देखून आमी देवाची खुशी सोदून काडूंक देवाच्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदलां. झुजेन तशें केलें. आपणाची खुशी न्हय बघा देवाची खुशी सपनान कळी जाली वय मानून घेवन तशें केलें. आज झुजे एक उतर सयत उलोवंक ना पूण गुप्ती जिणे बरी नितळ आनी देवाच्या खुशी योजना प्रकार ताच्या योजना कल्तिमान गेल्लो. आज ताणें जेजूक जल्म हाडलें म्हणयेत. मरयेन निजाकी गर्भांत पूण झुजेन बावडटा देवाची खुशी करून जेजूक जल्म हाडलें. भाग्यवंत कुटुंबाचो तो वडील जालो, विश्वासी शानो. आज सुखां आनी म्हाका देव आपयता तेंच करूं. येना वेस्सा वेळार आमी आचरण करता पयले येण्याचें ह्या चारित्री घडीत. दुसऱ्या येण्याक आमी जेजू सैते वोन जावन येतना आमी थायर अत्रे घेवन राखून आसा वैभवान येतना वय मेळोंक ताका. पूण आतां आज आमच्या ह्या संवसारांत आधुनीक संवसारांत दिसपडत्या जिवितांत आमी जेजूक जल्म हाडचें. आमची खुशी न्हय देवाची खुशी करून आनी जेजूचो मोग करून. देखून जेजून म्हळें जो हांव स्वर 14-15 वळ जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उपादेश पाळटा. जो हांव स्वर 14, 20 आनी 3 वळ जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा. तवळ हांव तसो मोग करता. आमी दोगूय येवन ताचे थंय वस्ती करतले. हांव इम्मानुएल देव आमचे सांगाता. त्या दळा आमकां संतोश आसा, त्या दळा आमकां समाधान आसा, शांती आसा, मोग तो सुमयाचो मोग वा ताची कृपा आमकां मेळटा. ताचे थंय आमी संतोश पावता. देखून मातेव स्वर 30 आनी 3 वळ देवाचें उतर म्हणटा सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी उपरांत सक्कळ तुमकां मेळटलें, सक्कळ मेळटा. पूण आमी देवाची खुशी
सोदूंक आसा. आज सुजे आमकां एक आदर्श, पूण आमकां व्हडतें आदर्श आसा सोम्याचें. सोमी देव जावन आसून मनीस जाल्लो, देवाची खुशी. त्या बापाच्या योजना कल्तीमान घालून आमचे खातीर आतां नदलां वेस्सा गर्दनाचो गोट्यान वचून त्या बाळकाचेर आमी दिश्ट घालया आनी पळोवया. त्या पयल्या येण्या वेळार अस्कत बाळ जावन गर्दनाच्या गोट्यांत अस्कत जावन मनशा सैंबार आयिल्लो. ती देवाची खुशी योजन आनी तेंचो सुमयान केला. आनी तेंचो आज झुजे तें आमी पळयता. आज तेंचो सुमी आमकां सांगता ताच्या योजनांत आमी आसूं, ताची खुशी करूं आनी ताच्या मोगांत आमी आसूं, ताचे थंय संतोश आमी भोगूं. तर एक बर आमच्या दोळ्या आमी दंप्या. हरी एक संतनी संदर्भांनी आमी करूंक आसा. सुमयाची कृपा आमकां जाय. तर आज आमचें समर्पण करून मागया. मोगाळ भावा आनी भयणी चवथ्या हप्त्यांत भोव लागीं क्रिसमसाक आसा. मस्त कृपा सुमी आमकां दिता. आजच ताची कृपा मागया. आमी गव्यांक गीत ही 21 तुजो मोग व्हरतो सुमया, तुजो मोग व्हरतो. त्या सुमयाचेर आमची दीस घाल. ताची कृपा मागून आमचें समर्पण कर आमी मागया. तुजो मोग व्हरतो सुमया. E21 पेज 120. तुजो मोग व्हरतो सोमिया, तुजो मोग व्हरतो धनिया, तुजो मोग व्हरतो सोमिया, तुजो मोग व्हरतो धनिया. सर्गी सोदळबार सांडून संवसारी आयलोय, कशे उपकार आठोव हांव तुजो. सर्गी सोदळबार सांडून संवसारी आयलो, कशे उपकार आठोव हांव तुजो. तुजो मोग व्हरतो सोमिया, तुजो मोग व्हरतो धनिया, तुजो मोग व्हरतो सोमिया, तुजो मोग व्हरतो धनिया. वय सोमयाच्या मोगान आमी बरया, ताच्या मोगान आमी बरतना, ताचेर आमची दिश्ट आमी गेल्या. तो ताच्या मोगान आमकां बरो, ताच्या दृश्टीन तो आमकां पळयतना ताच्या मोगान बरता. जाके वागताने बरले, पातक्या सुंखागराक सकडांनी झडती केल्ल्या चिसून पळयलें, मोगान पळयलें आनी ताका अशें पळयलें. त्या जाके वागताने बदलिलो मोगान. तो मात न्ही तशें घराणें बचाव जालें. जेजू सरशी गेल्ल्या हरी एकल्याक तशा मोगान ताणें बरलें आनी त्याच मोगान तांकां तेदविलें, बरीं केलीं, गूण केलीं. कितलेशा पिडेसांक, हजारो पिडेसांक सुमी आमी वाचता, पवित्र पुस्तकांत नियाळटा. पिडेसांचेर तो खणवळो जालो, दयाळान बिरमतेन ताचें काळीज भरलें, कणवळलो तो. आज आमकां पळोवन त्याच मोगान तो आमकां पळयता. तशें दयाळान कणवळान बिरमतेन आमकां बरीं करूं, आमकां घट करूं, आमकां गूण करूं, आमकां सुडका दिवंक ताच्या येण्या तो आशेता. सुमयाक आमी पळोवया, आमकां समर्पण करया. कोणा खातीर आज मागता हांव तांकां आमची कुटुंबां आमच्या मोगाच्या सकडांक भिडोवया. सुमयाच्या मोगान तो आमकां बरो म्हणून, कृपेन बरो म्हणून मागया. ताका स्तुती करया, अर्गां दिवया. तुका अर्गां दिता सोमिया, तुजी वडवीक गाता धनिया. तुका अर्गां दिता सोमिया, तुजी वडवी गाता धनिया. पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालोय, तांची दुखां तुवें पुसून
काढली. पिढे शिडेंत वळवळच्या लोकाचेर दयाळ जालोय. तांची दुःखां तुवें पुसून काढली. पिढे शिडेंत वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालोय. तांची दुःखां तुवें पुसून काढली. पिढे शिडेंत वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालोय. तांची दुःखां तुवें पुसून काढली. तुका अर्गां दिता सोमिया, तुजी वडवीक गाता धनिया. तुका अर्गां दिता सोमिया, तुजी वडवीक गाता धनिया. वय सुमी आमकां आमी आसा सुमी आमकां ताची कृपा दिवन आसा. आमकां सांपोडन आसा, बरें करन आसा. अद्वंताच्या 4थ्या हप्त्यांत आमी रिगतना तसो मोग आमी नियाळता सडनय सड. तसो मोग व्हरतो, ताची कृपा व्हरती. जो आमच्या वंजलांत पयल 3ऱ्या अवसरांत सुळाविवो संवसार असो ताणें असोय मोग केलो की ताच्या एकल्या आस्पताक ताणें ओपून दिलो. ताका सत्मान केल्या कोणाचोच सुनास जायना जावन ताका सासनीक जिवीत मेळचें. आज सुमी आमकां ताची कृपा दिवन बरी करन आसा, घोवन करन आसा, आमकां आपड आसा. आमी कोणा खातीर आज मागता तांकां आमची कुटुंबां मोगोच्या. कश्टां संकश्टांत कोण आसात, पिडेंत वायटांत आसात, निराश जाल्लीं, सलवल्लीं, बावळटांत दंडळ्ळीं. सुमी आतां हांव पयस गेल्लीं, पवित्र सभेंत पयस गेल्लीं, एकवटांत भायर गेल्लीं. सुमी सांग आमी भेटोवया. संगी आमच्या पवित्र सभेक बाबा साहेबाक, बिस्पांक, कार्दिनाल, यासाक, धार्मीक भाव भयणी, विविध आमच्या राष्ट्रांक, फुडाऱ्यांक, वडिलांक, भुरग्यांक, युवजनांक, आजारी सोड्यांक सुमी सांग सुमयाच्या मोगाक समर्पया. तशा कृपेक आमी भेटोवया. झुजे बरी हरी एकल्यानी देवाक वळखोंक, ताची खुशी करूंक, मोग करूंक आनी तांचें जिवीत नंदन सांग महिमा दिवचें तसलें देवाच्या योजनाक सरी जाल्लें तशें जावचें. सुमेश सांग खातीर मागे आमचे कडेन मागणें विचारलेल्या खातीर हांगासर जायतीं ते सवा आयल्या. चड ते सवा आमी ह्या घडये भेटोवन दिवया आनी मागया सुम्या तुजे मुखार सर पडोवन तुका आराधन करता. तुजो मोग, तुजी कृपा, तुजी बेसवां सुडका सोडवोन भलायकी, आज संपत्ती, आशिर्वादां वळोवन सुम्या आज वळय ती घेवन आमी दोशी जावंक आमकां फावो कर सुम्या. तुजे मुखार सर पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. देवा देवा सो तू दे, राया राया सो तू राय, मुझे चिनिये सोमिया तू म्हाका जाय. देवा देवा सो तू दे, राया राया सो तू राय, मुझे चिनिये सोमिया तू म्हाका जाय. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. तुझो मोग व्हरतो सोमिया तुझो मोग व्हरतो धनिया. तुझो मोग व्हरतो सोमिया तुझो मोग व्हरतो धनिया. तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक गाता धनिया.
तुका अर्गा दिता सोमिया तुझी ओडवी गाता धनिया तुझे मुखार सर पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझे मुखार सर पडोन सोमिया तुझे आराधन करता आमचे दोन्ही हात बाळ नंतर आराधन करूया हालेलुया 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 सोमिया तसो मोग नियाळो तशी कृपा स्वीकार कर सोमिया तुका आमी आराधन करता मान करता स्तुती करता या काळार तुवें आमकां अवकाश दिलाय तुजे समोर येवंक आमकां याद तुच्या काळार तुवें बरवशान भरली शांतीन भरली संतोषान भरली आतां तूं आमकां मोगान भरता तुझ्या मोगान आमकां भर सोम्या तुज्या कृपेन आमकां भर तुज्या नांवान आमकां सोर बांदपास बंदड्यांतले वायटांतले पिडेंतले खंती बेसारांतले निवार तुज्या नांवान हरी एक पिडाशडा कंत बेसाराय कस सत्वार सगळे बंदिसा तुज्या कुर्साक सोम्या कित्याक तूं मनीस जावन ह्या संवसारी येवन अस्कत बाळ जावन जल्मोन शी येवन तुजे रास परगट करून सोम्या कुर्सार तुवें बलिदान पडयलें त्या बलिदानान आमकां सोडयलें आमची पातकां पिडाशडाकां तदेमसराची कामां नास करून आमकां जय सोडलें आज तुजे दिश्टकलच्या आमकां सोम्या तुज्या सैतान आमी वांटेली म्हणून बरो वचून आमी मागता आमचेर सोम्या तुजें बेसांव घाल आमच्या कुटुंबांचेर आमची घरां आमचे जागे समेस्तां खातीर कोणा खातीर आमी मागता तांचेर सगळ्या संवसारार पवित्र आमच्या देशाचेर आमच्या मंदिराचेर हरी एक यासाक भाव भयणी सोम्या जा कोणें आमचे कडेन आज मागणें विचारलां तांकां आशिर्वादीत त्याच तुज्या कृपेन भर त्याच तुज्या मोगान भर आनी सोम्या तुजें सोडवण तुजें येणें हरी एकला थंय जावं तूं आमच्या काळजांनी मनांनी आसाय तूं जें जल्म आमचें थंय सोम्या जावं म्हणून दिसपट तें हरी एका संगतींनी संदर्भांनी परिस्थितींनी आनी अशें तुका महिमा जावं दी म्हणून सोम्या आमी आज मागता हें मागणें हांव करतां त्याच तुज्या पिता जेजूचे नांवी आमेन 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 आमचे गरजो आस सोम्याक भेटोवन दिता आसतना विविध गरजां खातीर आमी मागता आसतना दैवीक लोरयेर मंदिरा खातीर आमी विशेशरान मागया आतां नातालां वेस्सा उपरांत आमकां 2 विशेश रित्यो आसात एक जीजस एट द क्रिब 20 आनी 6 तारीख सकाळीं 9 वरार थावन 20 आनी 8 तारीख आयतारा 2:01 वरां पर्यंत 3 दिसांची विशेष इंग्लिशान जीजस एट द क्रिब ग्रोथ रितीर ही जावन आसा ताचे उपरांत 20 आनी 9 तारीख सकाळीं 9 वरार थावन 20 आनी 30 आनी 31 29, 30, 31 3 दिसांची आमकां कोंकणींत क्रिसमस स्पेशल आनी 30 आनी 1 तारीखेर सांजेर 6 वरार थावन सगळी रात सकाळीं 6 वरां पर्यंत रातीचें जागरण मोदनेर मिसाचें बलिदान आनी अशें नव्या वर्साक आमी स्वागत करूंक परन्या वर्सा खातीर देवान केल्ल्या उपकारां खातीर अर्घ्यां दिवंक आमी सांगाता मेळोन रातीन जागरण कर नायट विजील आसा केलां तुमी येया ह्या खातीर मागा ह्या रितीरां खातीर आनी मंदिराचीं विविध कामां आसात लिफ्टाचें काम परमिशन तशेंच आमच्या कुजनाचें दुरस्ताचें हेर कामां रितीऱ्यो जायतीं तेसांवां आसात आमचे खातीर ह्या कामां खातीर मंदिरा खातीर तुमी कळनासतना मागा आज सोम्याचें बेसांव आमी घेवया आमचेर सर तेसांवांचेर निमाणे कंतर आमी घेवया येद्या व्हडा सक्रामेंता येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करुया पुर्विल्या त्या रुपां बदला नव्यो रिती आदार्या सल्वोन वेचास्कत विश्व्या भावार्थाचें बळ दिव्या जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता
समसमीना वार्ता आमेन. प्रार्थूया. येसुमियान जेजू क्रिस्ता विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सोडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या आमी सरामान करूंक आमकां दयेन फावो कर. सोची येता आनी रास करताय सासनाच्या सासना. आमेन. तकली बगावन सुम्याचे आशीर्वाद सोन घेवया.